गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे मिड डे मील सर्व करतात हांची क्वॉलिटी कितें हें खरें एक्सपिरियन्स करपा खातीर हें रविंद्र केळेकार ज्ञान मंदिरान हांव आयलो आनी हांगा जो सप्लाय करता श्री गणेश सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणून, तांचें जेवण म्हाकाय बरें लागलें आनी भुरगीं म्हणटा घरा जाता ते भशेनूच जाता म्हणून. आनी हें कित्याक करता हांव? कित्याक अक्षय पात्रा म्हणटा ताका आमी ओपोज करून पसून सरकारान ताका एंट्री दिल्या आनी तांकां पायलट बेजिसाचेर सुरवात करपाक दिल्या आनी ते मागीर एक्सपांड करतले अशें म्हणून सांगलां. आतां एक्सपांड ते जर करतले जाल्यार आमचे गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे गोंयच्यो बायलो, ज्यो बायलो मनोहर पर्रीकारांनी स्कीम सुरवात केल्ली तेन्ना तांणी एक एक सेल्फ एम्पावरमेंटाचे आनी वुमन एम्पावरमेंटाची स्कीम म्हणून सुरवात केली, तांकां भायर उडोवन अक्षय पात्रा भितर येवपाचें आहा. जे बरे क्वॉलिटी जेवण दिता तांकां खंयच्या बेजिसाचेर एज्युकेशन डिपार्टमेंट भायर उडयतलें तें म्हाकाय कळपाक जाय आनी कळनासतना उलोवपी हांव मनीस न्ही. आज मुद्दाम हांव हांगा आयला इतल्या खातीर. ते श्री गणेश सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हण तो म्हजो कोण सोयरो न्ही, हो म्हज्या आमच्या बायलांचो ग्रुपूय न्ही तो, पूण ते जेवण बरें दितात आनी बरें दितना तांकां सरकार डिस्करेज कित्याक करूंक सोदता हें हाजें उत्तर हांव मुख्यमंत्र्या कडल्यान एसेंब्लीन विचारपाचो आहा. तें एक जालें. दुसरें, हो श्री गणेश सेल्फ हेल्प ग्रूप डोनेशनां लोकां कडच्यान घेना. अक्षय पात्रा इस्कॉनान जें बेंगलोर तांचें देवूळ आहा थंय बोर्ड आहा की डोनेट फॉर अक्षय पात्रा म्हणून. सो जे भावीक हरे राम हरे कृष्णा म्हणटात ते हांकांय पयशे दिता आनी हे पयशे हातून येतात. सो लेवल प्लेईंग फिल्ड म्हणटा तें जें जाय पडटा खंयच्याय धंद्यान, तें लेवल प्लेईंग फिल्ड हांगा ना. अक्षय पात्रा डोनेशनां घेता आनी जेवण दिता. आमच्यो गोंयच्यो बायलो डोनेशनां घेना आनी क्वॉलिटी जेवण दिता. आनी गोंयांत क्वॉलिटी म्हणटा ती सदांच आमची देश मानता की गोंयचें जेवण क्वॉलिटी, गोंयचे लोक क्वॉलिटीचे आनी गोंयचे लोक जेवण खाता ते क्वॉलिटीचे आनी आमी न्युट्रिशियस जेवण खावपी म्हणून आमकां देशभर वळखतात. अशें आसतना आमच्यो गोंयच्या बायलांक खंयच्या नाड्यार कित्या खातीर सरकार भायर उडोवंक सोदता तें आमकां कळना. ताजें उत्तर आमी एसेंब्लीन विचारतले. ताजे पयलीं फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेवपा खातीर आमचेंच हें कोंकणी स्कूल रविंद्र केळेकार ज्ञान मंदीर कोंकणी भाशा मंडळ चलयता, थंय स्थिती कितें आहा ती पळोवपाक हांव पर्सनली आयिल्लो. हांव स्कुलाच्या मॅनेजमेंटाक देव बरें करूं म्हणटा ते आमकां हें आनी सर्वूय केलां आनी आमकां एक्सपिरियन्स घेवपाक एक चान्स दिला, तें बरें. सीएम आहा तो ना, अक्षय तो पात्र क्वेश्चन विचारचो पडलो सगळें, ताजें उत्तर ताणें दिवचें पडलें. हांवें मुखेलमंत्र्याक पळयला की तो थंय सर्व करता अक्षय पात्राचें जेवण. हांवें अजून मेरेन फोटो पळोवंक ना मुखेलमंत्री तांचेच सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें खंयचें तरी जेवण सर्व करपाक एक सादें स्थानीक इश्कोलान गेल्ले असो हांवें फोटो पळोवंक ना. तो तो फोटो आसतलोय बी ताजे कडेन, तुमचे कडेन आसत, आज मेरेन हांवें तरी पळोवंक ना. सो भायल्यांक आमी इतलो आदार कित्याक करतात आनी आमच्योच बायलो ज्यो आपल्या पांयार उब्यो रावंक शकतात तांकां कित्याक भायर उडोवंक शकतात तें म्हाका उत्तर मेळना. तें एसेंब्लीन ताका विचारता.